The BJP has set up 11-member committee headed by Chief Minister Pramod Sawant to resolve the long-standing taxi issue in Goa. Addressing the media, BJP State President Damu Naik highlighted concerns that non-Goan ISA officers may lack the local insight needed to address the matter effectively. विषय जे असतात ते विषय दावे करपा लागून त्या खंयच्या लोकप्रतिनिधीक भितर घेवन त्या टॅक्सीवाल्यांचे हें कितें आसा प्रॉब्लेम्स कितें आसा तांकां सरकारी अधिकारी केन्ना केन्ना काही वेळाचेर खंयची गॅजेट एप्लिकेशन्स आसात पळय न्ही एप्लाय हें करतात म्हणटकीर तातूंत तांकां कितें अडचणी आसा ह्यो अडचणी सगळे सुटावे करून एका प्लॅटफॉर्माचेर तांकां लोकांक एक बरी सेवा दिवपाक जाय जाल्यार तांकां येवपाक जाय जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय बसूंक जाय आनी त्या खातीर ती कमिटी ते थंय डिस्कशन करतले तातूंत भितर इवन ते वतले ऑन फिल्ड वतले जाग्यार वतले आनी आमचे अनेक पदाधिकाऱ्यांचे अनुभव आसात की केन्ना केन्नाय फोन मारले नंतर कोण तो टायमार येना मागीर तो मदींच तो टोलाचे पयशे दी म्हणटा किंवा आनी हे सगळे लोकांक त्रास जावचे न्ही ट्युरिस्ट येता तांकां त्रास जावचे न्ही पूण हे सगळें करतना ह्या टॅक्सीवाले जे आसा तो आमचो खामो आसा ज्या पारंपारीकपणे आमचे बरोबर उबे रावल्या तांकां केन्नाच त्रास जावपाक जायना ते बारीक लोक सगळे तांचेरय तांचे आपल्या बाबड्यांचें पोट चलता आनी इतल्या वर्सांचो जनरेशन टू जनरेशन संवसार चलता सो तांचे खातीर जर विचार करतले जाल्यार हें गरजेचें आशिल्लें आनी म्हणून आमी ती कमिटीचें डिसिजन सो कमिटी तुमकां रिपोर्ट दितले कमिटी मुख्यमंत्र्याक रिपोर्ट दितली आनी एक कॉपी मागीर डेफिनेटली आमी ताजेर मागीर पळयता पण हेतून आतां पार्टीन इंटरफियर जाल्यार सरकारा कडेन हो हँडल करपाक जावंक नासलो टॅक्सी सरकारच हँडल करतालो तो पार्टी लेवल पण सरकारांतले जे ऑफिसर्स आसात IAS ऑफिसर्स आसात ते काही प्रमाणात थोडे भायले आसात तांकां अजून ते गोवा म्हणटा ते अजून एक्झॅक्टली कितें तें कळुना गोवा हें जर समजा आमी टॅक्सीवाल्याचे दृश्टीन आमी पळयत ना आमी चिंतता कितें दिल्ली कशें आसा बेंगलोर कशें आसा मुंबय कशें आसा म्हणटकीर तांकां दिसता बाबडे टॅक्सीवाले भरपूर जडटात म्हणून त्या बाबड्याचे अन्नाक पातशीर आसता केन्ना केन्ना ते हांगा एकदां जर भाडें घेवन जर समजा कोण तरी पयस गेलो ताका परत येवपाक भाडें मेळपाक नाका मुंबय मेट्रो बेंगलोर हांगा आसा कितें हांगसरल्यान ड्रॉप करता की दुसरें मेळटा ते तिसरें मेळटा अशें आसा आनी हांगसरलो लोक कसो आसा तो कश्टाळू लोक तो 24/7 काम करपाक तसो लोक न्ही आमचो व्यवस्थीत काम करतलो सकाळ सांज रातचो आपले सगळे फॅमिलीक सांबाळून सगळें म्हणून तर गोंयकार पण तितून जितें उरलां आनी तांचे घराबो बी तितून उरलें सो त्या दृश्टींतल्यान तो विशय आसा टॅक्सीकारांचें पोट तांचे संवसार आनी तांणी केल्लें आमच्या गोंया खातीर दिल्लें योगदान आनी त्याच बरोबर रेवेन्यू सरकारा खातीर दिलें आनी काम करता तेंय म्हत्वाचें आसा तितलें तो विशय आसा बट सर दे आर फर्म ऑन द दिस थिंग नो की दे डोंट वॉन्ट ॲप तांकां ॲप नाका करून हे सगळे हें आसा ते सगळे कमिटी डिसायड करतली तांकां ताजेर योग्य निर्णय आसता तांणी घेवपाक तांच्या स्टेक होल्डर जे कोण आसा टॅक्सीवाले बी तांकां विचारून करतले ते सगळे आतां कशें आसा 100रांतले एक समजा 90 जाण एका सायडीन आसा जाल्यार 90 जाणांचे आयकचे पडटले 10 जाण कोण आसा म्हणजे की IAS ऑफिसर बी तांकां खबर ना हो इशू एक्चुअली हँडल करपाक सारको अशें म्हणत हांव अशें म्हणत तेच होच विशय आसा ताणें तेच सांगलां टॅक्सीकारांकूच कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय टॅक्सीकारांचे असोसिएशनाकूय कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय कारण तांचे ड्रायव्हर आसत अडचणी कोणाक जाता अडचणी त्या ड्रायव्हरांक टॅक्सीकारांक ओनरांक जाता आमी वयर कोण बशिल्ले आसा तांकां अडचणी ना आमी गाडयेन बसले गेले तांचे बाबड्याची पळोवपाक जाय तांची कितें अडचणी आसा तांकां कितले पयशे पे करचे पडटा तांकां कितले टॅक्स फारीक करचे पडटा तांकां मिटरां कितले दिवचे पडटा तांकां रिन्यू करपाक कितले दिवचे पडटा तांकां लायनीन कितले वेळ रावचे पडटा एक दीस तांकां दिसाचें भाडें वचचें पडटा दुसरे दीस तांकां विमान जर समजा पॅसेंजर कमी आयले जाल्यार तांकां उपाशी रावचें पडटा तांकां रिप्लिकेट ट्रिपी मेळना एक ट्रिपीचेर आपल्याला दीस काडचो पडटा तांचे बाबा कोण चिंततलो